हाय, रुई अलेक्सो कोएलो वास्को गोंयचो सादर करता कविता वॉयस पातीव. वॉयस पातीव. घोमट्यान स्टेथोस्कोप वैजाक सोबयता. एका महान मनशाक पुरस्कार घालता तसो जाता. सगळ्यां परस वैजाक चड माड मेळटा. सुयेच्या पोंतांतल्यान दुयेंतीची तपासणी जाता. व्हडलीं हॉस्पिटलां बांदलीं बरे वॉयस नात कसलो फायदो. वैजाक तर बऱ्यो सुविधा दिनात तो परदेसांत पावलो. जाय तें शिकचें पडटा जाणवाय वाडयता देवानूच विचून काडलेलो. मोगान सेवा करता सगळ्याकूच पावतात मनशां भितरलो. स्ट्रेचर धांवता तसो वॉयस धांवता ओटींत हाजीर जाता. सुर्यानी आनी कात्रींनी खेळून पिडेस्तांक नवो जल्म दिता. ताचे हातूच चमत्काराचे देवाचेर विस्वास दवरून फुडें सरता. आपल्या बोडाचेर तो पातयेना देवाचो आदार ताका जाय पडटा. सोदवाड करून बरीं मशिनां आयल्यांत वैजाक खूब फायद्याचें. दुयेंतींक हात लायनासतना ऑपरेशन करता देवाचेंच देणें. फेरेक पिडा मशिनाचेर रोकडीच मेळटा अजाप न्हय तें. ह्या फुडें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स रोबोटांत घालून चमत्कार पळोवचे. वैजा कडल्यान केन्नाय चुको घडटात देवाच्या हातांत घालचें. आमचे भाशेन तोवूय एक मनीस सोंसणीकायेन फुडलें पावल मारचें. सगळे वॉयस देव म्हूण सोजमो नाकात, सांबाळून रावचें. केन्नाय संवसार वैजाक भुलयता मागणें चड गरजेचें. आदीं शापाय शामायणे आमची इलाज करून बरीं गेलीं. दोंगरां वयलीं पानां पाडां हाडून आमकां पिवयलीं. भुरग्यांक जल्म हाडून आपल्या नातरांक वाडयलीं. आतां आमकां फॉर्मास आनी हॉस्पिटलां जाय ना जाल्यार आमी मेलीं. देव बरें करूं.